AutoKey Suzuki Mudgaon brings you the hottest offer. Free helmet, free 3 years extended warranty, exchange bonus up to rupees 3,000, lowest down payment of rupees आज आम्ही हांग कुडचडे रेल्वे स्टेशनार जी संडास रेसिंग हाची हें आसा थंय येयल्ली आसा आमी आनी हांगाच पयल्यार गटर हांगा खणोन दवरला आनी हीं कामां केन्ना करपाचीं आसतात हीं कामां जी पावसा पावस पडचे पयली एक दोन तीन म्हयन्या पयली करपाक जाय हांकां पावस पडटकच हांकां याद येता काय म्हणून आनी हें फक्त हेंची कारभार चल्ला फक्त खुर्चे खेळ चल्ला खुर्चे सगळे ही खुर्ची हे सायड जमावत ती सांबाळ पूण ह्या मुन्सिपाल्टी कोणा पडून गेलना लोकांनी म्हणून की हें खणोन काडून दवरला पळय त्यांक कोण पयर दोगां पडले हांगा आनी आनी किरकोळ मार लागला हांकां पूण चड जालें ना इंजरी चड जालना पूण हे लोक पडून मरसर हे मुन्सिपाल्टी पळयता काय हेचे प्रश्न निर्माण दुसरी म्हणल्यार हेची जे हे संडासाची जे फाटल्यान जी फिल्टर करता उदक तें उदक हे पळय पायपांतल्यान सोडलो तो प्रश्न निर्माण जाता हे खंय उदक सोडटात हे गटरान तें उदक भरलेलें आसून पळयतात आनी दुसरें मागीर जी गटर उसळिल्ल्यान त्याची सगळे हे काडून वयर उडयल्या आनी तें आतां पावसान परत भितर वचपाची पूण ही वर्सभर अशें चालूच उरपाचें काम हें कोणी केन्ना करप हें काम हीं कामां अशी पयली पावसा पयली दोन तीन म्हयन्या पयली करपाची ती आतां पावसान पावस पडटकच हांकां जाग येता तशें बेबी जशें उदकांतल्यान भायर हितूंतल्यान भायर सरता पावस पडटा तशी हांची खबरी जाल्यात ह्या मुन्सिपाल्टी लोकांच्यो बोर्ड पळयता की गोवा क्लीन एन्ड ग्रीन म्हण आनी ते सकयल हो गटार पळयता कितले क्लीन आनी ग्रीन आसा ही ग्रीनरी दिश्टी पडटा कितली क्लीन जी आसा तेंवूय दिश्टी पडटा आमी कुडचडे काकोडा नगरपालिका आवारांत आसा जो रेल्वे स्टेशन आसा किंवां हांगा सुलभ शौचालय आसा तेजे जो वाठार आसा जो सावड्डे मतदारसंघांतल्यान कुडचडे मतदारसंघांत एंट्री मारता रोड तेजे सायडीन जो गटार आसा तो एकदम डेंजर पोजिशनाचे गटार जावन आसा हांगा कितले दिसच जाले ह्यो लादी ज्यो आसा त्यो सायडीक काँक्रीट जो फोडून मेन रोडार उडयले आसा आनी रहदारी जी आसा हांगा ती हजारांनी दिसांतल्यान चलता फाटलीं दिसा हांगा दोन तीन एक्सिडेंट जाले सुदैवान म्हणटा तशें तेंची तकली जर ह्या फातरां जर भरली जाल्यार हांगा तेंकां खंय तरी मोठी इजा जावपाची पूण आजून पर्यंत नगरपालिकेक जाग येना हेजे पयलीं आमी सी पी आसा तेंकांय सांगलें की हे गटार जे आसा ते जातले बेगीन पूर्ण करपाक जाय म्हण अशें म्हणटा की मान्सून पूर्व जीं कामां आसा तीं मान्सून पूर्व जावपाक जाय तेन्नाच खंय तरी हें उदकाचें सोर्स बीन आसा तो सुरळीतपणे जाता ह्या वर्साक मान्सूनय लेट आसा तरी आसतना कुडचडे काकोडा नगरपालिकेचें गटार वचपान जायना म्हणटगीर हांगा संगीत खुर्चीचा खेळ काय कितें अशें राजून हांगा प्रश्न निर्माण केल्लो आसा बेब्यांचें तेणी उदाहरण दिल्लें आसा पावस लागीं पावता पावता बेबे ड्रांव ड्रांव करपाक लागता आनी तीच परिस्थिती ह्या कुडचडे काकोडा नगरपालिकेच्या वॉर्ड कावन्सिलराची जाल्या काही कावन्सिलर बरें काम करता ते बरें काम करता पूण काही कावन्सिलर जे आसा ते म्हणटा आमकां मानाय मेळना कामगार हांगा हें करपाक मेळना पूण हें करप कोणी तुमकां लोक जेन्ना इलेक्ट करून धाडटा तेन्ना हांगा खंय तरी कामां करपाक धाडटा मान्सून पूर्व जीं कामां आसतलीं किंवां बाकीचे जे टायमटेबल आसा तो टायमटेबला प्रमाणे काम करपाक जाय पूण तें हांगा दिसून येना हांगा क्लीन एन्ड ग्रीन गोंय हें म्हणपाचें फक्त कागदपत्रां जीं आमकां पळोवपाक मेळटा तीच परिस्थिती हांगा कुडचडे मतदारसंघाच्या कुडचडे काकोडा नगरपालिकेक पळोवंक मेळटा आतां हें डेंजर पयशें हांगा जर पळयत हांगा एक सिवरेजीचे तेंचे पायप बीन जे आसा ते गटरांक सोडले आसा म्हणटा ह्या गटरांक खंयचें उदक हें सिवरेजींतल्यान सोडलां ह्या सुलभ शौचालयांतल्यान तेवूय हांगा प्रश्नचिन्न निर्माण जाता लोकांक हांगा सुरक्षा दिवपाच्या संदर्भांत हांगा हे फातर जातीतले बेगीन काडपाक जाय मोठे मोठे लादी जी आसा काडपाक जाय जे गटार उचिल्ले आसा त्या गटरांची माती काडून उडयले 8 दीस जाले पूण ती माती भरून व्हरपाक तांकां टायम ना पावस जर झडलो मोठो जाल्यार परत एकदां ते गटरांक माती वचपाची आनी परत एकदां चॅकअप जावपाचें तशेंच आमी मुखार रेल्वे स्टेशना मुखार सेम गत जाल्ले आसा सेम प्रॉब्लम जाल्ले आसा ताका जातीतले बेगीन चेअरपर्सन जी आसा डॉक्टर जस्मिन ब्रागांजा हें जातीतले बेगीन लक्षीन हे गटरांक ही परिस्थिती आसा ती परिस्थिती खंय तरी धोकादायक स्थितीक आसपाक जायना हेजे खातीर जातीतले बेगीन लक्ष येवचें इन गोवा खातीर उदय देकर कुडचडे.